1999 ह्या वर्सा अंजूंचे फिरगोजेंत बावतिस्म दिलो. ल्हानूच आसतना दोतोन शिकूंक ताका उमेद आसली आनी क्रिस्ती धर्माची जायती जाणवाय आसली. मागणे आनी त्यागी जिवीत खोलायेन वाडत गेले. क्रिस्ती जिवीत मानसुगेन आनी देखीन जिवन सगळ्या कश्टांक फुडो करूंक तो तयार जालो. येयात आनी देवाची कृपा अनुभवात. ह्या मिसाची इंतेसावा फामिलीक बरी भलायकी मागता जोकी फेर्नांदीस नावेली टावन. फ्रांसीस झेवियर कार्दोजो बरो जावंक आनी बरी भलायकी मागता शेरल कार्दोजो नावेली टावन. दिनवास्ता आनी फामिलीक बरी भलायकी मागता एंथनी जॉर्डन सिल्वेरा कोर्ताली टावन. अनाया सिएन ग्राशियस जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता नेविटा आनी एंथनी ग्रेशियस आगासाई टावन. फामिलीक बरी भलायकी मागता तेरेजा गोन्साल्वीस तालिगांव टावन. देवांचो भाव तूं मोसो भाव, देवांचो भाव तूं मोजी भोय. जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्तोंगी आमी सोगलीं एक. देवा उतर आयकोता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोंगी एक. देवा उतर आयकोता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोंगी एक. देव आमचो भाव तूं मोसो भाव, देव आमचो भाव तूं मोची भोय. जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्तोंगी आमी सोगलीं एक. ताच्या नांवान प्रार्थीतांव तेन्ना आमी एक, जेजू
वस्तोंगिये ताच्या नांवान प्रार्थीत हांव तेन्ना आमी जेजू वस्तोंगिये देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू वस्तोंगी आमी सोगली सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी आयच्या नविनांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां आमंत्रण आनी देवाचो आशिर्वाद बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं तुमचे येवकार तुमकां सगल्यांक मानिवंत आग्नेलाच्या नोवेनांत वांटो घेवंक आज नोवेनाचो पयलो दीस विशय मानिवंत आग्नेल आपल्या बावतिजमा वरवीं देवाच्या कुटुंबाचो वांगडी आज आमी नियाळुया बावतिजमा वरवीं आमी देवाची भुरगीं त्याच कुटुंबाची वांगडी म्हणटोच आमकां सगल्यांक व्हड जबाबदारी आसा ताचे कुटुंबाचे वांगडी कशें वागूंक मानिवंत आग्नेलाच्या सुगुणी जिविता वरवीं कितें आमी शिकूंक शकतात मानिवंत आग्नेलाच्या बिएटिफिकासावा आनी सांताचो मान मेळूंक आनी तो आमकां देवा मुखार मोदेस्ती कसो प्रेरणा जावंक मिसा बलिदानांत मागुया आमचे काळीज उक्तें करुया देवाचो मोग ओळखून घेवपाक आमी येसू हातीर आयल्यो आनी आमी जे चुकी केल्यात ती आमच्या मनांत काळजांत हाडून आमी दोनया देवा लागीं भोगसोणें मागून ह्या मिसांत वांटो घेवंक तयार जावया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागीव सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींदो म्हजे खातीर आमचे सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन प्रार्थुया सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा जॉर्दन नदीन जेजून स्नान घेतलें पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी तो तुजो अपुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सवे माजार परगोटले उदका आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मलोल्या आनी तुवें आपणायलोल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान तीर रावंक कुरपा दी हे आमी मागता आमचे सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवळ चलयता सासणाच्या ससनाक आमेन
पांय घेवन पावलून गालेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप भावा भयणीनो क्रिस्ता जेजूचेर भावार धरूंक तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं क्रिस्ता सोवे पोवी स्नान घेतला तितल्यांनी तुमी क्रिस्ताचो रूपकार घेतला जुदेव आनीक ना ग्रीक ना गुलाम ना स्वतंत्र मनीस ना दादलो ना बायल ना तोर क्रिस्ता जेजू सोवे तुमी सगळीं एक आनी जोर तुमी क्रिस्ताची तोर आब्रामाची सोनोत तुमी आनी बासावणे पोरमोणे दायची देवाचे उतोरे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा सगळीं म्हणुया देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा सुकी भूंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो वतमो तानेला तुका देवा म्हजी कूड तूं कोंत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता सबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा तुजे पदवे आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बोगूंक तुजो मोग जिवा परोस हांव लेखता म्हज्या देवा म्हजें वोंट तुजी तोखणाय करतले निरंतरी दिसान दीस तुक दिनवासतांव हात जोडटा तुज्या नांवाक सबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा पोटभर जेवले पोरी म्हजो वतमो दादोशी म्हजी वोट मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले आड पडलो जाल्यार बाजेर तूं जुगडास करीत आसा सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरला दिसता सबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी तुज्या पाकाट्यांचे सावळेन कुशालकायेन मुरगडटा हो पळय म्हजो ओतमो तुकाच तो चिटकून रावता उजो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ सबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा सगळीं उबी रावया Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, zoi. Zoi, zoi, sorvesporak, zoi, zoi. Kuriva voi, koshi sogli. Zorek wotak, raulia mami. Kitle bore, bore, kitle bore, kitle bore, kitle sobi, sobi. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सोबे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका आसूं. जेजूची आवय आनी भाव भयणी पावून सोडली आनी भायर रावून तांणी ताका आपोवंक धाडलो ताचे भोंवतणी खूब लोक बसलो आसतना असो ताका निरोप दिलो पळय तुजी आवय आनी तुजी भाव भयणी भायर आसात तुजे कडेन उलोवंक सोदतात आनी ताणें तांकां असो प्रतिपाल केलो म्हजी आवय कोण म्हजी भाव भयणी कोण आनी आपणा भोंवतणी बसुल्ल्यांचेर नदर बडोवन म्हणलें
ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण्या. देवाची कुशी कोत्तात तोच म्हजो भाव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, देवाचें कार्य सुरू करूंक देवूच आमकां आशिर्वादांनी भरता. आनी बावतिजमा उदिशी देव आमकां एक आमंत्रण दिता आमच्या जिवितांत इगोज मातयेचो सांदो जावंक. आनी भुरगींच आसतना हेच मंदिराची वाट आमकां आमची आवय बापूय शिकयता. म्हाका उगडास येता, ल्हानूच आसतना म्हजो बापूय म्हज्या हाताक धरून इगोजेर हाडटालो आनी पयलो म्हजो हात हे आजमेताच्या आयदोणांत घालून म्हजेर कुरू काडटालो आनी म्हणटालो आजमेन बोळ सोयतान पळ आनी जेजू म्हाका मेळ. आनी भाशेन जेजूची भेट मंदिरांत भितर सरतना आमच्या जिवितांत आमच्या आवय बापायनी आमकां शिकयलां आनी तेच शिकवणेन आमचें जिवीत वाडत आनी चडत गेलां. आनी देवाची कुशी ओळखून घेवपाक, देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आपणावपाक तें सुरवातेचें जें कितें बी आमच्या काळजांत आसा तें वाडत वाडत वेता. आनी भाशेन हेंच सुरवातेचें बी जेन्ना आमच्या काळजांत वाडटा तेन्ना आमी रोसरोशीत जाता, जेन्ना आमी देवाक चिट्टून रावता. देवाची कुशी आमचें सवें आमी ओळखून घेता. देवाचो मोग आमचें सवें वाडोवंक आमी आमची पावलां मारता. आनी हे भाशेन देव आमच्या जिवितांत हो मोग वाडोवंक आमकां एक आव्हान दिता. आनी देवाची कुशी ओळखून घेवपाक देव आमकां सगल्यो संदी दिता. आयच्या पयल्या वाचपान देव आमकां उगडास करता. आमी जिन्सां तोरांचो लोक खुंयसर आमी येता आनी बावतिजमा उदिशी जेन्ना आमी देवाक भेटता तेन्ना आमी एक विचून काडलेली पर्ज जाता. देवाचो मोग आमचे सवें वाडटा, एकामेका सवें संबंद जोडून आनी देवाची कुशी ओळखून हाडूंक. आनी तेन्ना आमचे सवें कसलोच दुस्मानकाय ना, कसलोच वेगळोच ना, पूण एकूच हेतू आसा की देव आमचो बाप म्हणून. आनी ताचेर विस्वास दवरून जावं आमी देवाक पयस गेलेलीं मनशां, जावं आमी देवाक लागीं आसलेलीं मनशां, जावं आमी दुसऱ्या गांवांची मनशां, आमी एक जाता आनी देवाचेर आमचो भरवोसो दवरून आमी आमची पावलां मारून फुडें वेता. कित्याक आमी बावतिजमा उदेशी देवान विचून काडलेली पर्जा आनी हेच पर्जे उदेशी देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी आमच्या जिवितांत कितें बरें आसा तें हासील करूंक आमकां वाट दाखयता. आयज शुभ वर्तमानान जेजू आमकां उगडास करता. ताची भावां भयणी कोण तीं आनी जेन्ना ताची आवय भावां भयणी येता ताका मेळूंक आनी ताका हो संदेश मेवता तेन्ना तो सोबे माजार सगल्यांक परगट करता. म्हजी भावां भयणी कोण? जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी तांच्या जिवितांत पाळटात आनी देवाची कुशी करूंक ती फुडें वेतात, तीच जावन आसा म्हजी आवय, म्हजी भावां भयणी. आयज तुमी जावन आसात देवाची इचून काडलेली भावां भयणी, आवय आनी सगळीं हेर एकठांय जाल्यात ती आमी एका मनान एका काळजान देवाक बुसूंक हे सुवातेर आयल्या. आनी हें करूंक आमकां पाद आग्नेल आमच्या जिवितांत देवाचो मोग ओळखून घेवपाक आमकां आदार दिता. भुरगेचपणा ताण जें कितें बी ताच्या काळजांत वाडलेले तें तो आमच्या काळजांत आज घालूंक सोदता. ताच्या आवय उदेशी जें कार्य देवाचें फुडें व्हरूंक ताणें आपलें पावल मारलें. दोतोनीच्या मोड्यार देवाचें उतर परगटूंक, देवाची कुशी दुसऱ्या सवें उत्पन्न करूंक ताणें दाखोवन केलें. आनी सगळें मूळ ताचें सुरू जालें ताच्या घोराब्यांत. आनी ह्या घोराब्या उदेशी देवाची ओळख ताच्या जिवितांत ताका मेळलेली ती ताणें धांपून दवरूंक ना, पूण दुसऱ्यांक परगट केली. भुरगोच आसतना दुसऱ्यांक दोतोन शिकयतालो, दुसऱ्यांक देवाचें मार्गदर्शन दितालो, देवाची कुशी कितें ती तांच्या जिवितांत ओळखून घेवपाक ताका आदार दितालो. आनी ताका आदार दिवन
आपल्याय जिवितांत देवाची गोठाय घेवन तो फुडें वेतालो. हाकाच लागून आयज आमी ताका सलाम करता. आयज आमी आमचें जिवीत ताचे उद्देशी देवाक समर्पण करता आनी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत ओळखून घेवंक आमी आमची पावलां मारता. खरेंच म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो, जे बी आमचे सवे किल्लोला भुरगेपणांतल्यान बावतिजमा उद्देशी तें बी वाडटा आनी चोडटा जेन्ना आमी देवाक चिट्टून रावता आनी देवाची खुशी करूंक आमची पावलां मारता. कसलीय आदोड मोळां आमच्या जिवितांत येवं, पूण तूं जेन्ना देवाक चिट्टून रावता तेन्ना देव तुका सांडिना, पूण तुका हात दिवन तो राखता आनी सांबाळटा आनी सगळें बरेंपण तुजें सवें शिपडायता. हेंच बरेंपण आमचें सवें शिपडावंक आयज आमकां पाद आज्ञाल कितें सांगता. आमच्या जिवितांत ही देख आमी कशी घेवंक जाता आनी फुडें वचूंक जाता. जशें ताणें आपल्या आवयचे उद्देशी देवाचें उतर आपल्या जिवितांत नियाळ्ळें आनी दुसऱ्यांक परगोट केलें, तेच भाशेन देवाचें उतर दिसपट्टी आमच्या घोराब्यांत वाचून आमी ताचें नियाळ करून ताची खुशालकाय आमच्या जिवितांत घेवन दुसऱ्या सवें वांटूंक आज आमकां तो उलो मारता. दुसरे सुवातेर दुस्ताचे कोश्टांक, दुसऱ्यांच्या वळवळ्यान, दुसऱ्यांच्या आकांतांक तुमी पावूंक आनी कशे भाशेन तुमी पावतली जेन्ना तुमी देवाक चिट्टून आसात. तेंच तुमचें सवें पळयतात, तें दुसरें सवें पळोवंक तुमी वावुरतली आनी एक खरो क्रिस्ती मनीस म्हूण आमी देवा मुखार विचून काडलेली परजा कशी जातली हेंच करूंक देव आज आमकां आमंत्रण दिता. तो जेजून आमकां शिकयलेली सगळीं हातेर आमच्या जिवितांत नियाळून ताचो मोग आमचे सवें वळखून घेवंक पाद आज्ञेला उद्देशी दुसऱ्या सवें मोग दाखोवंक आमी आमची पावलां मारुया. आनी आमी पावलां मारतना आज सुरवातेकतान देवाचें कार्य कितें तें ओळखून घेवया. पयलेच बावतिजमा उद्देशी आमी देवाचें कार्य ओळखून घेता आनी तुका विचून काडला देवाचें उतर परगोटूंक आनी दुसरें सवें दाखोवण करूंक. आनी जेन्ना तूं देवाक चिट्टून रावता, देवाची खुशी ओळखून घेता, तेन्ना तूं फाटीं सरना पूण फुडें वेता हें उतर परगोटूंक. तो आयज आमकां सोमेस्तांक तीच देवाची कृपा मागुया आनी पाद आज्ञेच्या मजतीन जें कितें आमकां जाय तें आमी देवा मुखार उबारुया. सगळीं उबी रावया. आमच्यो गरजो आमचे उस्के आसा ते वेळार मागण्यांतल्यान आमी बापाक उबारुया. आमचो जबाब गायन्यांतल्यान जातलो. सोर्गींच्या बापा, आमचे पवित्र सोबे आनी भावार्थी कुटुंबा पासत आमी मागता. मानिवंत आग्नेल बावतिस्मा वरवीं पवित्र सोबेचो वांगडी जालो, तर ताचे वरवीं आमचे पवित्र सोबेचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. भावार्थाचे यात्रेंत आमकां सगल्यांक देवाच्या मोगान चलून व्हरूंक पाप सायबाक आनी बिस्माक तुजी जानवाय आनी बरी भलायकी मागता. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आयच्या नोवेनाचो विशय मानिवंत आग्नेल आपल्या बावतिस्मा वरवीं देवाच्या कुटुंबाचो वांगडी नियाळटा. हो विशय आमकां उत्तेजन जावन आमच्या बावतिस्माचो उगडास जावन देवाची भुरगीं कशीं जियेवंक बावतिस्माचो साक्रामेंत आमकां मोळादीक आनी अर्थाभरीत जावन आमी तो जियेवंक पावूं म्हूण मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. कृपेवंत बापा, बावतिस्माचो साक्रामेंत घेतलोली शांतीन आनी सवस्कायेन जियेवंक मागता. बावतिस्मा वरवीं मेळलोलो पवित्र आत्मो आमकां शांतीन, नीत आनी एकवट हाडून कृपा दिवं. आमच्या देशाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी दर एक कुटुंबाक तुज्या बरेपणान भर म्हूण मागता.
विश्वासान मागतां बापा आमकां दोळीन आयकून घे. दयाळ बापा, बावतिस्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाचे वांगडी कशे एकामेकाच्या हुस्क्यान जिवंक तुवें आमकां आपयल्यांत. आमच्या समुदायांतल्या गोरजेवंतां, गोरिबां आनी कोश्टवतल्या पासत मागता. आमच्या दोयाळ आनी उदारपणा वरवीं तांकां सगल्यांक आदार आनी खुशालकाय मेळून म्हूण मागता. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोळीन आयकून घे. सोर्गींच्या बापा, मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळो म्हूण आनी ताचो भावार्थ आनी त्यागी जिवीत आमकां देख जावं म्हूण मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोळीन आयकून घे. भोव मोगाळ बापा, आमच्यो गरजो आमची हुस्के आमी तुजे फुड्यान घातल्यात. ह्या संवसारांत आमी जियेतना बावतिजमा उदेशी सदांच आमी दुसऱ्यांक आयती जावंक आनी तुजो मोग दुसऱ्या सवें वाडोवंक आमकां करपा आनी बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमचे दोनां उबारून सर्वेस्पराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवा वाट करुया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग भोगुया. तुझ्या बऱ्यापणा आतां उंड्या सोऱ्या दाणा सादी रोखडी जाता आमकां. जिवीत दिवपी खाणां पिणां आमचे दोनांत उबारून सर्वेस्पराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळुया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजांत मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग भोगुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. अनाथ देवा, मोगाळ बापा, तुजो एकलोच पूत आमच्या मनशा सोयबान दिश्टी पडलो. आमचे सारको जालो, आमी ताका वळखिलो. ताचे उदेशी आमी काळजान बदलूं. ताचे सारकी जावंक पावूंक म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्डन नदींत विचित्र कुणेंनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगोट केलें. मनीस जालो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी
सोत मानूक स्वर्गार्थान तुजो ताळो आयकूंक दिलो. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयले. आनी दोळबारांक सोडवणेची बरी खबर दिवूंक ताचे पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या ताळ्यान मुखार तुवें ताका अभिशेक केलोय. देखून आतां सर्गीच्या देवदूतांच्या गायनान संतोशान आमी प्रिथमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Sorves por tu, sorganizo sarbolia, tuja wojwowa. Usorgi tu kazuj zor, usorgi tu kazuj zor. Sorves por acenavi, eta taka zor. Sorgi tu kazuj zor, sorgi tu kazuj zor. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूळ आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूळ तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तिका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. बावाळताचो गोट परगटुया. Sumiaci zuagi odokata, ani ekaji le pieta, itle fauti tu voivovane su, ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोलचोलीत मुकामावल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मेरे देवाचे माये सांगाती चपोती बागेवन तुजे
भाग्योन दोन आनी सोबकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे संगाताची मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोनोडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताणणीक पळोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर अकातांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन वृत्तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवळ चलयताय सासनाच्या सासना. सुमियाची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर वचचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
तुजो एकल्या आमी सोगली ताची वेळी वेगवेगळी आमी सोगली सोग्यांक रूपणे जेजूचे आमी सोगली आमी सोगली आमी सोगली सोमेस आमी भाव भयणी आमी सोगली एका शेवान बोलोली आमी सोगली एका जेवणा पोसलोली आमी सोगली आमी सोगली आमी सोगली जेजू आमच्या काळजान भितर सरला घडीभर आमचे दोळे बंद करुया आनी बाबार्थान जेजू लागीं आमी उलोवया. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, तुज्या भुरग्याच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुज्या लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. मोगाल भवमिनो तुमकां सगल्यांक हे पवित्र जाग्यार पळोवन आमी खुशाल. आयज आनीक एक पावट मानिवोंत आग्नेलाच्या सांत करणा पासत मागूंक ही 10 दिसांची ओत्मीक यात्रा आमी सुरू केल्या. तर आमच्या खासगी मागण्यान जावं आमच्या गोराब्याच्या मागण्यान मानिवोंत आग्नेलाच्या सांत करणा पासत आमी मागुया. हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन तुमच्यो गरजो, तुमचे आवडे, तुमचे हुस्के, ओदी करून तुमची पिडा दोनूय देवाक तुमी उबारल्या. तुमच्या काळजा मनान घेवन आयिल्ली मागणी मानिवोंत आग्नेला वरवीं तुमकां फावो करची हीच आमची मागणी आनी आवडे. कांय कळोवण्यो करीत इंतेसांवा पासत मिसां तुमच्यांनी आमच्या ऑफिसांत दिवंक येता. नोवेनाच्या दिसांनी कोणाकूय वाचप वो बाबार्थ्यांची मागणी करूंक सोदता जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसांत तुमची नांवां दिवंक येता. पिडिस्तांचेर मागणी 2 मिसां उपरांत इगोजेंत आसतली. आमच्या ऑफिसा भायर आमची क्लार्क बसल्यांत. थंय वावरड्याचो इश्ट हें पत्र, ताचें सबस्क्रिप्शन ओ फादाग्नेल कॉल हाचें सबस्क्रिप्शन तुमच्यांनी दिवंक येता. ह्या पत्राचेर तशेंच फादाग्नेल कॉल ह्या मॅगझिनाचेर जायत्यो मानेवोंत आग्नेला वयर आमकां खबर मेळटा. तशेंच ताचे मजतीन मेवलेले आदार थंयसर छापून येतात. हें सबस्क्रिप्शन कॉलाचें म्हयन्याक 250 रुपया हें तुमच्यांनी भरून
हें सबस्क्रिप्शन तुमच्यांनी करून घेता तुमकां कोणाकूय पेंडॉलाचो खर्च दिवची खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान तुमच्यांनी दिवंक येता आदींच फुडें दोनूय देवाचो आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या घोराब्याचेर आनी तुमच्या वावर धंद्याचेर आमी मागता गोवा प्रोविन्स हाणें आपलें स्टॉल घातलेलें आसा थंयसर फादर रॉब गालिया हाचो बूक टी शर्ट्स तशेंच झाडां पाल्यांची वखदां मेवतात आमचे नगर हवेलीचे मिसांवचो लोक हांगासर एक स्टॉल घातलेलें आसा थंयसर तुमी भेट करून तांकां तुमचो आदार दिवचो मोगाल भवमिनो मानिवोंत आग्नेल ओचोऱ्यांचो सागोर आमच्या गरजां त्रासान आकांतान पिडीन जेन्ना भवार्थान उलो मारता मानिवोंत आग्नेल देवा कडेन मागून जाय तें बरेंपण आमकां फावो करता आयज कायताना फ्रांसिस्का रॉड्रिगीस केपेंतान आमकां अशें बरोवन सांगता हांव मानिवोंत आग्नेलाची भोगतीन म्हजो पूत जो ऑटोमोबायल इंजिनियरींग करूंक सोदतालो तो फादर आग्नेल आश्रमांत एडमिशन घेवंक सोदतालो ताका आनी खंयचोच एडमिशन नाका आसलें एडमिशन गेल्या उपरांत ताका शेकी जाय आसलें तेंच निमाणें डिप्लोमा आनी ऑटोमोबायल इंजिनियरींग शीट जें उरलेलें तें ताका मेळ्ळें मानिवोंत आग्नेलाचे मजुरीन ताका तेच कॉलेजीन एडमिशन मेवलें म्हूण आमी खुशाल एक पेरंट मिटींग प्रिंसिपलान सांगलें की तुजो भुरगो बरो शिकत तर ताका रोखडीच नोकरी फावो जातली म्हूण हांव सदांच मानिवोंत आग्नेला लागीं मागतालीं म्हज्या पुताक ताच्या नांवाचे कॉलेजीन शिकले उपरांत बेगीच नोकरी मेळूंक शिकप सोंपयले उपरांत रोखडोच घराच आसतना ताका सराचो फोन आयलो नोकरेक इंटरव्यू आसा म्हूण ताचे पयलीं पास जाल्ले आदले बॅचाचे जायते भुरगे थंय ते इंटरव्यूयाक आसले पूण ह्या सगळ्या भुरग्यां मदीं म्हज्या पुताक इंटरव्यूआक सिलेक्ट केलो आतां कुवेट एक बरी कंपनींत तो नोकरी करता मानिवोंत आग्नेलाक हांव दिनवासतां आनी बेगीन सांताचो मान फावो जावंक मागतां जावं आवयचो भावार्थ ह्या तरणाट्याचो भावार्थ आमच्याय काळजा मनांनी जायत्यो गरजो आमी घेवन आयल्यो आमचो भावार्थ जी वाड करून नव्यानाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया उबी रावया उपकार मेळूंक मागणी सोर पदवेदार देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा आमचे सर्वणी खातीर तुजी माडावड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर थंय वेचून काडलेल्या सेवकां उद्देशी वचून लेगून तो करून दाखयताय म्हूण मानता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परीन चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवोंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवोंत आग्नेलाच्या भाग्योन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता तशें जाता मानिवोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनुद्भरीत जिवितान भागीदार जल्म दाखोवंक उपकार तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल एक कुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता मानिवोंत आग्नेलाक भाग्योंताचो मान मेळूंक मागणी ओगोणीत काकुतीच्या देवा ओगुरीत काकुतशे देवा सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मानिवोंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड पोरगोटणी उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय असो सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Ista akat sadu naka ya podesta namka anda
आमचो